नमस्कार आणि येवकार तुमकां कोंकणी टीव्हीचेर। आमी आसात कुडचड्यार। लास्ट टायम आमी हांगा एक न्यूज केल्ली आनी तुमकां सांगिल्लें की STP प्लांटाचें जें काम सुरू आसा हांगा हजारांनी ट्रक माती घालून हें फिलिंग केल्लें आसा आनी STP ट्रिटमेंट प्लांटाचें काम सुरू आसा। आतां तुमी पळोवपाक शकता काल एकूच दीस पावस पडला आनी हांगा जी परिस्थिती कितें जाल्या तुमच्या दोळ्यांनी पळोवपाक शकता। आमी त्या टायमार म्हणिल्लें की जो हो जुवारी न्हंयचो जो फाटो आसा हो जुवारी न्हंयक वचून मेळटा, हो फाटो पुरोवपाचें काम हे STP प्लांटाचें जें काम करता त्या कॉन्ट्रॅक्टरान केल्लें आसा आनी हांगा कोणेच लक्ष मारिल्लें ना। आतां पळयता तुमी जी ही माती आसा, जी माती डंप केल्ली, फिलिंग केल्ली, जी ही माती दिसता ती आतां ह्या फाट्यान वचपाची आनी हो फाटो पुरोवन वचपाचो आसा। जी ही माती घाल्या ताजे नंतर हांगा एक रिटेनिंग वॉल येता। माती भायर आसा आनी रिटेनिंग हॉल हांगा आसा। हो आतां स्टार्ट केला तांच्यांनी, पयलीं स्टार्ट करूं ना। मुखार सुद्दां तुमी पळोवपाक शकता जी माती घातल्या ती सगळी ह्या फाट्यान वचपाची आसा आनी हो फाटो पुरोवन वचपाचो। हांगा कितलीशीं मँग्रोव्स झाडां आशिल्लीं ती ह्या मातये भितर डंप केल्लीं आसात। जे अधिकारी आसात हांगा किंवा NGO आसा जे मँग्रोव्स झाडां खातीर आवाज उठयताले, पूण कोणेच हो प्लांट सुरू जाता आसतना जे माती घाल्या हांगा, जे माती फिलिंग केल्या ताजे भितर कितली मँग्रोव्स झाडां आसा ती कोणाकच खबर ना म्हणून फॉरेस्टा सुद्दां खबर ना अशें म्हाका कळून येता की जी ही झाडां आसा ती सुद्दां आतां वचपाची, ती बँड जावन आसात। ही झाडां मुद्दाम जावन मारून उडयल्लीं आसात, हाजें कोणेच लक्ष दिलें ना। ही माती आसा ती आतां ह्या पयल्याच पावसा, अजून पावस सुरू जालो ना, हो जस्ट ही झलक जावन आसा, पावस सुरू जावं ना आनी ही माती कितली माती आसा तुमी पळोवपाक शकता। ही सगळी माती व्हांवून ह्या फाट्यान वचपाची आसा। आतां सुद्दां जे अधिकारी आसात, कोण संबंधीत अधिकारी आसात, त्यांच्यानी येवन हांगा पळोवणी करपाची आनी ह्या कॉन्ट्रॅक्टराक सक्त ताकीद दिवपाक जाय की ही माती आतां ताणें काडून वयर काडपाक जाय। जी माती ज्या फाट्यान वतली ती ताणें उपसून दिवपाक जाय। लोकांची इतकीच मागणी आसा की हो फाटो पुरोवपाक जायना, जे फाट्यान माती वता ती काडून दिवपाचें काम हे कॉन्ट्रॅक्टरान करून दिवपाक जाय।